पत्रकार परिशद घेवपा फाटले कारण म्हटल्यार फोंड्यान खुबशे मुद्दे आसा, फोंड्यान उदरगतीची कामां खुबशी आडून उरल्या आनी हांकां वाचा पळोवपाक हांगा आमकां दिसता की कोणूच ना। कितलेशेच प्रश्न आसा जे फोंडेकारांक सतायतात आनी असले वेळार ज्यो आमच्यो ऑटोनॉमस बॉडी आसा म्हणजे पंचायत जावं म्युनिसिपल म्युनिसिपाल्टी जावं हांचे काम जाता आनी तातूंत आशिल्ले पंच सरपंच काउंसिलर चेअरपर्सन नगराध्यक्ष हांचे काम जाता की तांच्यांनी लोकांचे प्रश्न घेवचे आनी उदरगतीची कामां करची। पूण आमी खास करून फोंड्यान पळयता जर कोणी फाटले न्यूज आर्टिकल्स काढून पळयले फोंड्या म्युनिसिपाल्टीचे संबंधान जाल्यार उदरगतीचे आमकां कांयच थंय मेळना। आमकां मेळटा ते फक्त अविश्वास ठराव, हाका हाडप ताका उडप, हाका ह्या खुर्चेर बसप ताका त्या खुर्चे वयल्यान काडप आनी ही म्युजिकल चेअर संगीत खुर्ची फोंड्या म्युनिसिपाल्टीन चालूच आसा। आनी ह्याच खातीर हे जे नगराध्यक्ष आसा ते फक्त हे पॉलिटिक्स करपाचे भानगडीन उरल्या आनी फोंडेचे उदरगतीचे बाबतींत डेवलॉपमेंटाचे बाबतींत तांच्या आधिक्यान कांयच एक काम जायना। ह्या नगराध्यक्षांक सांगपाक सोदता की तुमचे काम ही संगीत खुर्ची खेळपाची न्ही, कारण जेन्ना जेन्ना एकटो कोण तरी खुर्चेर बसता तेन्ना कोण तरी आवट जाता आनी हो आवट जाता तो फोंडेचो नागरीक, कारण ताका खंय तरी त्रास जाता। जशें हांवें म्हटलें की उदरगतीची कामांक फोंड्या म्युनिसिपाल्टी खंयच आमकां दिसना, फक्त अविश्वास ठराव आनी एकामेकाक ओडपाचे सकल देंवोवपाचे हातूंतच म्युनिसिपाल्टी आमची फुडें सरता अशी आमकां दिसपाक लागल्या। फोंडेचे कितलेशेच मुद्दे आसात, पार्किंगाचो मुद्दो आमकां प्रामुख्यान सतायता, फोंड्यान कचऱ्याचो मुद्दो आमकां सगळ्या कडेन दिसता, रस्त्याची जी दुर्दशा जाल्या ती हांवें कोणाक सांगपाची गरज ना, सिवरेजच्या जे कामान जर इतलो त्रास लोकांक करून उडयला, अश्यो कितल्योश्योच येवजण्यो आसात, अशी कितलीशी उदरगतीची कामां आसा जाचे बाबतींत म्युनिसिपाल्टी मात्तूय लक्ष दिना आनी हें जावचें म्हणून आम आदमी पक्ष ह्या सगळ्या नगरसेवकांक आनी तांच्या फाटल्यान आशिल्ल्या पॉलिटिकल पार्टी सांगपाक सोदता की हें राजकारण तुम्ही थांबयात। नगरपालिका आनी नगरसेवक हांचे काम आसा की नगराची सेवा करपाक, नागरिकांची सेवा करपाक, हे तुमगेले पॉलिटिक्स हांगा बंद करात आनी ज्यो स्वायत्त संस्था आसा ऑटोनॉमस बॉडी आसा तांकां बरे तरेन वाव करपाक दियात। आमचे बरोबर सेबेस्टियन बाब आसा सेबी, हांव म्हाका की तांच्यानी मुखार सांगचे आसा, हॉस्पिटल आसा, पीडब्ल्यूडीचे कार्यालय आसा, सब रजिस्ट्रार ऑफिस आसा आनी हांगा पार्किंगाचो प्रश्न सदांच आसता। जे शेत पुरयलां ऑलरेडी म्युनिसिपाल्टीन जें शेत पुरयलां थंय जर पार्किंगाची सुवात जर करीत जाल्यार हें सगळें कंजेशन पयस जातलें, पूण थंय प्रॉपर सारकें जें प्लॅनिंग करून थंय पार्किंगाची वेवस्था करची अशी आमकां दिसता। आमचे बरोबर बालुदास बाब आसा, हांव जे आमी आयज पत्रकार परिशद घेतल्या ती फोंडा मतदारसंघ, फोंडा मतदारसंघाची जी कामां झावना ती आतां दोतोरान तुमकां सांगलेली आसा। तशेंच खांडेपार मुसगांव हायवे तुमी जाणा आसतले सगळे, थंय जो साको जे बांदकाम चालू आसा ते लोकांक वचपाक खूब त्रास जाता, मुसगांव बी वचपाक खांडेपार वचपाक आमकां अशें शॉर्टकट केल्या पद्दतीन वचपाक बायपासान हावजींग बोर्डाच्यान। दुसरी गोश्ट त्या हावजींग बोर्डाच्यान वयता आसतना रस्तो बरोबर ना, त्रास जाता। त्याच बरोबर रातचे एकाक दोनां येयल्या त्या सायडीच्यान गेल्या नंतर
कुत्रे आधार येता की त्यांच्यानी जे कोण ऍडमिनिस्ट्रेशन आहा त्यांच्यानी जे कोण पीडब्ल्यूडी इंजिनियर आसा आणि WRD आसा त्यांच्यानी लक्ष घालून बेगी बेगीन काम करपाक जाय. त्याच बरोबर आता पळय थंय आमचें देवस्थान आसा, आता कालो येवपाक आसा, लोक कालाचो उत्सव आसलो कशें वयतले तशें वयतले, पूण एका ते कालाचे कालो जावचे पयलीं बेगीन जावपाक जाय अशें हांव ते जे कोण ऍडमिनिस्ट्रेशन आहा ते ऑथरायज पर्सन आसा ते ऑफिसर आसा त्यांच्यानी बेगी बेगीन ते काम करपाक जाय. ते बरोबर आमी खाणेपार ब्रिज खाको बांदलेलो, तो ब्रिज बांदता आसतना आमी सायडीच्यान रस्तो काडून गेल्ले अशीं, पूण हे तेंच्यानी तशें करूं ना. हो पोर्तुगीज टायमा वयलो सारको तेंच्यानी मोडून ते आपलें कमिशन गोळा करपा खातीर हे सगळें काम तेंच्यानी करतलें आहा. देव बरें करूं. आनी हांव आतां शिवे बाबान सांगलां तशें थिंग मुन्सिपालिटी कितें जाता तें सगळें हेका तें वयताय तेका तें वयताय तसलेंच चल्लां. आनी आसा आमचें आमचे हांव रावपी सदर आमचे फाटल्यान जें शेत आसलें आमी ल्हान आसतना शेत आसलें तें पुरयलां आनी सगळें हिंगा पार्किंग एरिया थोडी आसा थोडे सेल घालतात. सेल घाल्या उपरांत सगळे भायले लोक येतात आनी थोड्या टॉयलेट्स आहाय थोड्या टॉयलेट्स ना ते आमचे फाटल्यान डॉबे घेवन येताय तेंकां पळोवपाक आमी पडटा. तें जालें जेन्ना सेल येता मुन्सिपालिटी कडेन घुंवपाक बसी जागो आसना इतली पार्किंग रस्त्यार थिंगाच पुलीसूय रावता आरटीओ तेंकां पयलीं लोक टायम मारताय पडपाक शकता जायते प्रोब्लेम आहाय म्हणटरी हे मुन्सिपालिटी कांय पळयना तेंकां पयशे मेळ्ळे गेले सेले 15 दीस उरलो गेलो त्रास भुगत कोण आमची फाटल्यान सगळी गार्बेज हाडून फाटल्यान मारताय तेंकां कितें जायना ती हाडून फाटल्यान घालताय सगळी गार्बेज अशें जाता. आतां उजगांवकाराक पंदरा वचून पळयात तुमी उजगांवकार हॉस्पिटल महाराष्ट्रा बँक आसा थंय ऑल्टर ती फातरगायची भितर गेल्ली आहा तिथं केन्ना कोण पडप तें सांगूं जायना ओवरटेक करता तेन्ना आमी हाज्या फुडें पडल्या जायतान तेंकां मागीर दिसायचें म्हणून लोकांनी उठायन काडलें असलें चलना कोणें.